प्रॉमिस केले प्रोजेक्ट्स हे आता स्टार्ट जातले. आता स्वतंत्र पदाचे कामात आयला तर ताका सगळ्यांक घेवन हो स्वतंत्र पद म्हणटा तो वास्कोची एक लायफ लायन आनी स्वतंत्र पद म्हणटा तो सगळ्या वास्को कडेन इमोशनल अटॅचमेंट आसा. झाडां जावं बाकीची सगळी जावं सो हे सगळे नवे करता आसतना आमी सगळ्यांक इनवॉल्व करून म्हणजे आमचे जे वरिश्ठ आसा इंजिनियर दिलीप कामत हो ह्या स्वतंत्र पदार रावपी म्हणजे बाकीचे कोण कोण हांगचे रावपाचे तांकां इनवॉल्व करून ही स्ट्रीट आमी कशी बरी करूंक शकता. पार्किंग वेवस्थीत कशें करूंक शकता. आतां तुमी पळयलें की पार्किंग करता आसतना गाडयांचे तेल जी उरता ती भायर उरता सो ती भितरूच घातली कसो आनी रोड फ्री कसो उरपाक शकता. लोकांक सवलत बरी कशी मेळूंक शकता. फुटपाथाचेर चलता आसतना लोकांक त्रास जावचो न्ही. पार्किंग करता आसतना लोकांक वेवस्थीत पार्किंग मेळचें. पार्किंग करतकूच तें तेल ताची भायर उरची न्ही. हें सगळें करता आसतना झाडां बरी आसची की आमकां शेडूय दिता ताका जर आमकां हेंय करचें पडना. आनी अशें करून टोटल हो एक भाग जालो. आनी हो जो जंक्शन आसा हो जंक्शनूय तुमी पळयला की आमी वायडन केला. हो तो जंक्शनूय पुराय नवो जाता ताचेंय सरकारीकरणा जाता. दोन प्रोजेक्ट आसाय म्हणजे दोन्ही मर्ज करून एक प्रोजेक्ट असो जावन आमी वास्को भितर एंट्री मारता आसतना एक वेगळी प्रकारची एंट्री कशी जावंक शकता आनी बरे लोकांक कशें दिसूंक शकता हाच्या खातीर आमी सगळ्यांक इनवॉल्व करून आमी हें केलां. नेक्स्ट आनी एक इन्स्पेक्शन जाल्लें तातूंत हायवेचे ऑफिशियल्सूय हांगा आसतले आनी दोनूय आमी एक मर्ज करून आमी कसो प्रोजेक्ट हो बरो करूंक शकता जाणे करून जो वास्को भितर सरता ताका पळयतकूच एक पयलीं बरें फिलींग येता एक पॉजिटीव फिलींग येता तें आमकां हाडपाक जाय. आनी त्या खातीर आज हे आमी इन्स्पेक्शन घेतलां. आमकां एका बरोबर 6 ते 7 प्रोजेक्ट सुरू जातले. बायणाचें गार्डन म्हाका दिसता 25 तारखेर आमी कालूच ऑनरेबल सीएमा कडेन उलयला तें इनॉग्रेट जातलें. हें जातलें येते तांतयां कडेन रस्तो रुंदीकरण जातलें ताजेर हें जातलें बस स्टँड इनॉग्रेशन जातलें. म्हणजे आमी ज्यो प्रॉमिसीस केल्या त्यो पुराय करपा खातीर आमी फुडें सरल्या. लोकां कडेन मागता की हे 5 म्हयने जे आसा ते वास्कोकारा खातीर एक गेम चेंजींग म्हयने आसा. टोटल वास्कोचो चेहरा मोहरा बदलतलो अशें हे 7-8 म्हयने आसा. सो तातूंत तुमी आमकां सांगता की ह्या 8 म्हयन्या भितर तुमी मागीर पळयतले की वास्कोचो टोटल लुकूच चेंज जातलो. ह्या सिटीचो लूक चेंज जातलो. ह्या मांगरांतून येता खुबशे येता सगळें चेंज जातलें. आनी हें करपा खातीर आमी सगळ्यांक इनवॉल्व करून एक बरो प्रोजेक्ट जावचो हें पळयता त्या खातीर सगळ्यांक